2 minutes, please. सगळ्या गोंयकारांक येवकार, आयज आमी सगळे हांगा जमल्या फक्त एक गोंयकार म्हणून. जो रामा काणकोणकराचेर काल जो हल्लो जालो, अशे कितलेशे जाणांचेर हल्ले जायत आसा. जेन्ना कोण सत्या खातीर उलोवपाक सोदता, सत्याच्या मार्गान वचपाक सोदता, त्या मार्गाचेर वयता जाल्यार आयज हो जो बीजेपी सरकार आसा हो तेंचेर हल्लो करता. कारण कितें आसा, कित्याक जेन्ना एक अटॅक जालो आनी तेजे अटॅक जाले नंतर आमकां बसून भायर मारता, म्हटल्यार हो जो सत्ताधारी सरकार जो आसा, हो बीजेपीचो हो सालादार रूल केल्लो आसा. हांगा इतली हुकुमशाही जाल्ली आसा, हांगा यूपी बिहाराच्या भशेन आयज दिन दहाडे मारहाण करता. जेन्ना आमी काल रामाक पळयलो असले तरेन मारला की फाटी फुडें कांयच पळोवंक ना. म्हटल्यार जीव घेणो सारको हल्लो जो आसा हो कालच्या दिसा जालो. आनी हो गोंयच्या इतिहासान आमी हेच्या पयलो अशें तरी कांयच पळयनासलें. मात एडमीट केला त्या वळा भायर एक बसून पुलीस नासलो. म्हटल्यार आयज आमचे गोंयकार कशे जगतले जेन्ना दिन दहाडे मारता, दिन दहाडे फोडटा. आमकां गोंयकारांनी आयज आपूण कितें आसा तो दाखोवचें पडटलें. आयज सगळे अपार्ट फ्रॉम एनी पॉलिटिकल हे पार्टीज जावं एक्टिविस्ट सगळे एकटे हांगा येयल्ले आसा. तो एकूच कारण आसा की आमकां जस्टीस जाय. गोंय तेंच्यांनी झूज दिल्ले, तेंच्या आवय बापायनी झूज दिल्ले, तेंच्या आजा पणज्यांनी झूज दिल्ले गोंय स्वतंत्र जावपाक, आनी आमी पासून हे झूज दितले. ह्या बीजेपी सरकाराक आमी झुजपाचें ना. तुम्ही कादारी करा, तुम्ही मारा फोडा, आमकां भितूर उडया. हेच्या पयलो आमचे कितलेशे केसी घाल्ले, अशें बाकीचे कितें आसूं.